Soitivonto zaunieta, meloliat loživog zata, Doni Gesù, mukti data, sogliamo ciancushal kurta, Deva Bappa, Bakanuya, Deva Puta, Orgonuya, Povitratmia, onot koria, povitrit vekekliat Deva, Deva Bappa, Bakanuya, Deva Puta, Orgonuya, Povitratmia, onot koria, povitrit vekekliat Deva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाला त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणांनो, दोनी देव आपल्या पुनर्जीवनपणांत आमकां लागशिल्ल्यान उणबून काकुतीची जावंक उलो मारता. देखून सगळ्या दुबावांतली पयस रावून देवाचेर विस्वास धरून देव काकुतीन भितर सरूंक आमी हरशेतना केल्ल्या सगळ्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं खालतिकायेन बोगसुली मागुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, Krista काकूत कोर, Krista काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. देवाक दिन वसून आर्गां दिवन आमी म्हणुया, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सूर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. आमच्यो गरजो, आमची मागणी दोनीच्या हातान घालुया. दुबाव ओ विस्वासपण सगळें पयसावून देव काकुतीक वेंग मारून जिवंक आमचे आवडे, आमचे मागणी दुनियाक उबारया. संवसारांत आयलोलें हें उदृश्ट देवानूच पयस करूंक आनी इलाज बेगीनूच फावो करूंक कश्टवतल्या
आकांताक सांपडलेल्या पासत देवाक विनंती करी. आमची खासगी मागणी, आमची ते सावा हे सगळे आमचे काळजांतले ओत्रेक बापाच्या हातांत उबारी. भूत दयाळ बापा, आमचे खातीर जेजूक तुवें पुनर्जीवन केलय आनी ताचे वरवीं आमकांय नवो जल्म दिलोय. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवां परी हांगा तुज्या मंदिरान एकठांय जावन ह्या व्हडत्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटान तुज्या मंदिरांत तशेंच आपआपल्या घरांत वाड्यांत आनी गांवांत दिसून येवचो कोर म्हूण एका काळजान आमी मागता. आमचे सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान जो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजवट चलयता सासण्याच्या सासनांक. आमेन. धोर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. जेजूच्या शिसांच्या जोम्यांत भितर सरलोलीं ती धोर्मदुतांची शिकोवण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुको नासली. दर मनशाचेर भिरांत पडली आनीक धोर्मदुतां वरवीं पुस्कोड विस्मितां आनी खुणां घोडटालीं. बाबार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें भागा आसलें. आपलीं भाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांट्टालीं. एकाच मनान दिसपट्टी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घोऱ्यांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणांत वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाकाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारोण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या वाडयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुता दुवानी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. म्हाका लोकोवन उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बोड, ताणेंच म्हाका सोडयला, देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भोगतांच्या तोंबुनी संतोसाचें आनी जोईताचें उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोईत वेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं व्हडतीं कर्तुत्वां. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळयोवन आमी तोटाक जाल्यो. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलो. भाग्यवंत पेद्रूचे
पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानू, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणी. आमची ताणें व्हड काकलूत केली. जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो आनी आपलीं भुरगीं केलीं. असो आमकां जिवो बरवसो दिलो आनी एका दायजाची भासावणी केली. हें दायज म्हणल्यार पाड जावं नजो तसलें सारकें निश्कळून कदींच बावना तसलें, कित्याक तें तुमकां स्वर्गार सांबाळून दवरलां. तरी केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडापी जायसर तुमच्या बावार्था वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगून दवरलेली आसा. मातसो वगत जिन्साचे उपद्रे भोगचे पडले जाल्यारूय हातून तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. हे परी जशें विनाशी भांगार कोसाक लावून तपासतात तशें तुमच्या बावार्थाचें उदीक उंच मोल गमून येतलें. आनीक जेन्ना जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाखाणी, व्हडवीक आनीक मान मेळटली. तुमी ताका पळयूंक ना, तरी तुमी ताचो मोग करतात. आजून ताका पळयनासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरां वडत्या मोहिमेंत भरलेल्या संतोशान तुमी मुरगडटात. आनीक तुमच्या बावार्थांतलें उपजता तें तुमचें तारण तुमकां मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबें रावया. Sorves morak soy soy, sorves morak soy soy, sorves morak soy soy, sorves morak soy soy. Somi monta Tomas Maka păreloy de con tu bebis vas doroloy. Pore nastana visvas dortat ti, Corenț subagi. Sorves morak soy soy, Sorves morak soy soy, Sorves morak soy soy, Sorves morak soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुआवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुयचीं दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलोलीं. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोमयाक पळयोवन शीस कुशाल जालें. नव्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो घेयात. जांचीं पातकां तुमी बोगशिशात तीं तांकां बोगसतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बोगशिना जाशात तीं तांकां बोगसूची नांत. जेजू आयिल्लो तेन्ना 12 मदलो एकलो जोंवडो म्हणलोलो तोमास तांचे बराबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळें, आमी सोमयाक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हळें, ताच्या हातांचेर हांवें किड्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानच्याक ना.
8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बाबार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो कुणां जेजून शिसांक उजीर केल्यो, त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू म्हळ्यार अभिशिक्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून तांचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा बोडांदो, आयज जायत्या भासांचीं देवोत्सवां आमच्या क्रिस्तांवां मदें आनी आमचे पवित्र सभेंत आमी पळयता. जायत्या देवोत्सवां मदें आयज जायतीं जाणां दोनपारच्या 3 वरांचेर देव काकुटीचो तेर्स करतात आनी चुकोय नासतना त्याच वेळार करूंक भारी वावुरतात. तितलेंच न्हय, आयज जायत्या आमच्या पायणेलां मदें एक नवें पायनॉल भितर सरलोलें आसा, जाचेर खाला बरयलोलें आमकां मेळटा, जिजस आय ट्रस्ट इन दी. जेजू, हांव तुजेर पातयेतां. आमचे वेदी मुखार हें पायनेल आयज दवरलोलें आसा. बाबा बोडांदो, ह्या देव काकुटीच्या तेर्साची वो ह्या पायनेलाची जंय हें बरयलोलें मेळटा आनी त्या पायनेलाचेर जेजूच्या ओड्ड्यांतावन किरणां भायर सरतात. ह्या चित्राची आयज हांव कित्याक खबर करतां काय, आयज पवित्र सभा ह्या पास्कांच्या दुसऱ्या आयताराक देवाचे काकुटीचो आयतार म्हूण पाचारता. जावं हो देव काकुटीचो तेर्स, जावं हें देव काकुटीचें पायनॉल आमकां फावो जालें ह्या गेल्ल्या शेंकड्यांतले भाग्यवंत माद्री मारिया फाउस्तिना पासत. मारिया फाउस्तिना पोलंड देशांत 10 भुरग्यां मदें 3रे भुरगें आवय बापायक जल्मलें. आनीक भुरगेच पिरायेर तावन जेजूची ओळख तिच्या आवय बापायन जेजूचो मोग तिच्या आनी तिच्या भावा भयणाच्या काळजांत घातलोलो. आनी म्हणटात की जेन्ना मारिया फाउस्तिना 20 वर्सांची पिरायेर पावलें तेन्ना ताका एक दर्शण फावो जालें, अ विजन. ज्या दर्शनांत कोश्टवतल्या जेजूक तिणें पळयलो. तितलेंच न्हय, आनीक थोड्याच वर्सांनी आनी एक दर्शन तिका मेळ्ळें. त्या दर्शनांत जेजूच नव्यान दिश्टी पडून हांव देवाचे काकुटीचो राजा हें तिच्या कानार एके भाशेन सादोयलें. म्हणटात की हे भाग्यवंत मारिया फाउस्तिनाक आंकवार मारिया दिश्टी पडली आनीक तिणें तिका ह्या उतरांनी उलयली, हांवें संवसाराक सोडवंडार दिलो पूण तुवें
देवाची काकूट आख्ख्या संवसाराक पावोवंक जाय. मारिये फाउस्टीन एक माद्र जावंक पावली आनीक ही दर्शनां घेवन घेवन देवाची काकूटीचेर जायतो नियाळ तिणें केलो. देवाची काकूट आपल्या उलोवपांतल्यान तिणें जायत्या जाणांक पावोशी केली. आनीक शेकी 33 वर्सांचे पिरायेर ह्या वर्साक आपल्या ह्या जिविताक ती अंतरली. बाबा म्हणांदू, आयज पवित्र सभा देव काकुटीचो आयतार म्हूण पाचारता, डिवायन मर्सी संडे. हो आयतार आमकां जोणेकल्याक कितें करूंक आपयता काय? हें देवोत्सव चड आदलें न्हय, पूण देवाची काकूट सदां काळ. देवाचे काकुटीक अमकेच वर्साक सुरू जाली अशें आमच्यांनी म्हणूंक जायना. देवाची काकूट ओरोंबागतावन आनी शेवट पर्यंत आयच्या वाचपांचेर जरी तर आमी लक्ष घातलें, आमकां थंयसरूय देवाची काकुटीची हातियारां जावंक आनी कोण परी देवानूच आपल्या ओस्कोत मनशांक उदेशी काकूट दुसऱ्यांक दिली ती आमकां वाचूंक मेळटा. सुरू करुया दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पेद्रूची चीट, आमचे पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब तो. भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा, देवा बापान आपल्या पुता जेजूक मरणांतलो जिवंत केलो. आमच्यांनी म्हणूंक जातालें, बापान आपल्या पुताचीच एके भाशेन काकूट केली आनी ताका मरणांतलो उठयलो. पूण उठोवन आमचेय सवें ताणें काकूट दाखयली. कित्याक भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा ते परी, जेजू जिवंत जावन आमकां नवें जिवीत फावो जालां, आमकां नवो बोरवासो फावो जाला. आनी तोच पेद्रू उपरांत बरयता, आमी ताका पळयोवंक ना पूण ताचेर आमचो भावार्थ. आनी असो आमचो ताचेर पडे नासलेल्या जेजूचेर आमचो भावार्थ देखून एक दीस आमी संतोशान ताका पळयोवंक पावतले. देवाची काकूट दर मनशा सवे आनी हेच काकुटीची खात्री पेद्रू आमकां दिवन हेंच सांगता, भावार्थ धरून आमी नव्या जिविताक उठ्ठले. संतोशान ह्या आमच्या सर्गीच्या बापाक आमी रूप पळयोवंक पावतले. शुभ वर्तमानांत आमकां तोमास मेळ्ळा. तोमास जो दुसऱ्या आपल्या बाराबरच्या शिश्यांचें सांगणें आयकूंक तयार ना. आमी सोमयाक पळयलां, हांव सोंत बांदच्याक ना, ही ताचीं उतरां. पूण रोखडोच जेजू 8 दिसां भितर परतून तांकां भेटटा. आनी जेन्ना तोमास थंयसर आसा, सोत मानसलोल्या तोमासाक हो पळय हांव आसां, म्हजे किडे पळय, तुजें बोट घाल, म्हजी कूस पळय, तुजो हात घाल, ह्या फुडें दुबाव दवरिनाका. आनीक ह्या दिसण्या उदेशी जिवंत जेजू आपल्या शिश्यांचेर काकूट धरून तांचेर आयलोलो कांपेरो, तांचेर आयलोली भिरांत पयस करता. आयचो शुभ वर्तमान आमकां आनीकूय सांगता की जेजून तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें दिलें, जेजून तांकां बोगसोणें दिवपाचें देणें दिलें, जेजून तांकां खुशाल केलें. आनी हाचे उदेशी आपली काकूट तांचे सोबें दाखयली. जी काकूट तांणी उपरांत संवसाराक वचून जेजूची बरी खबर पुरगोडटना दुसऱ्यांक दिवंक जाय आसली ती. आयचें पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासांतलें आनी थंयसर भाग्यवंत लुकास आमकां धर्मदुतांची खबर सांगता. ह्या पयल्या काळार ह्या धर्मदूत कितें कोत्ताले, पयलीं क्रिस्तांवां कितें कोत्तालीं,
धर्मदुतांचे शिकवणेक ती घालती आसली. आनी धर्मदूत कितें शिकयताले आसले काय, आनी कांयच न्हय, पूण जेजू संवसारांत कित्याक आयलो, कित्याक कश्टवलो, कित्याक मेलो आनी जिवंत जालो तो, आनीक जबाब ना, फकत देव काकुटी वोन देखून आपली वेंग सगळ्यांक मारून एकठांवचे पासत, सगळ्या सोबे काकुटी वोन जावन सगळ्यांक आमकां स्वर्गाक तयार करूंक. हीच बरी खबर ते पुरगोडटाले आनी हीच बरी खबर सगळ्यांनी मांडून घेतलेली. दुसरी वस्त थंयसर आमकां मेळटा ती उंड्याचे मोडणेंत ते विस्वाशी आसले म्हूण. उंड्याची मोडणी तांकां एकठांयताली आनी उंड्याचे मोडणेंत देवाची काकूट ते समोरुमताले, ते नियाळटाले आनीक देवाची काकूट दुसऱ्यांक दिवंक एके भाशेन तयार जाताले. आनी ह्याच पासत तांच्या जिवितांत मागणें कितलें गरजेचें जालें, मागण्याच्या आदारान आपल्यो चुकी ओळखून घेवंक आनी दुसऱ्याय चुकतल्यांक बोगसोनें दिवंक, देवाची काकूट पावोवंक ते हारपीट जाताले. आनी शेकी हीच काकूट दाखोवचे पासत आपल्यो करुण्यो गोरशेवंतांक ते पावताले. आमकां हो धर्मदुतांचो इतिहास सांगतलो, कोणाकूच कितें उणें आसलोलें म्हणलोलें नासलें. कोणेय जरी तर कोण गोरशेक सांपडलेलो पडयलो, आपणाक उणें करून दुसऱ्याक दिवंक ही पयलीं आमची पुर्वज क्रिस्तांवां वावुरतालीं. आनी हाचे उद्देशी देवाची काकुटीची हातियारां ती जातालीं. बाबा बुडांदो, आयज देव काकुटीचो आयतार म्हळ्यार एकाच दिसाक देवाची काकूट आमी नियाळपाची, एकाच दिसाक देव आमचे सोबे काकुटी वोंत, एकाच दिसाक आमी काकुटी वोंत जावपाचें अशें न्हय. परतें जाल्यार देव सदांच काकुटी वोंत, ओरो भागतावन देव काकुटी वोंत आनीक शेवट पर्यंत देव काकुटी वोंतूच. तशें जाल्यार आमी आयज देवाचे काकुटीची हातियारां जालोलीं देवाक जाय. बाबा बुडांदो, आयज हो समारोप आमी करता तेन्ना पयले सुवातेर मिसाची भेट जातूं देवाची काकूट आमी समोरुमता, ते हे मिसाचे भेटीचो आमी मोग करूंक आमी वावरुया. आनीक तातूंतल्यानूच देव देवान आमचे दर एकल्या सोबे काकूट दाखयता आनी सदांच दाखयतलो. तें काळजा मनान गोट धरून आमी काकुटी वोंत जावंक सोदताना दोनया देवाक ताचे काकुटी पासत दिन वाचूया. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तकांत देवाच्या मोगाची खबर केलोली आमकां मेळटा. एक एक पान पवित्र पुस्तकांतले देवाची काकुटीची खबर आमकां सांगता. पवित्र पुस्तक आमी वाचताना ही देवाची काकूट आमी चाखूंक वावरुया आनीक देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी वावरुया. तिसरे सुवातेर बाबा बुडांदो, ही देवाची काकूट आमी नियाळून दुसऱ्या सोबे काकुटी वोन जावया, आमच्याच गोरच्या सोबे. आयज घडये आमच्या गोराब्यांतूच कितल्या भासांच्यो घडये दुस्मानकायो जालोल्यो आसात. ह्या दिसांनी आमी सगळीं घरांत आसा, एकामेका सोबे अदीक मोगाचे बांदपास दाखोवंक आनी वाडोवंक वावरुया. कोणें जरी तर आमकां कितें म्हणलां ताका बोगसोनें दिवंक आमी चांट मारुया. दुसरो म्हजेशी येतलो म्हूण आमी रावचें न्हय, आमी पयलें पावल मारुया. ते उपरांत आमच्या शेजाऱ्याक घडये आमच्या वाड्यांत आमच्या समुदायांनी घडये आमी एकामेकाक घडये ह्या दिसांनी मेळोना, पूण घडये आमच्यांनी एक धाकटीशी मॅसेज धाडूंक जाता, आमच्यांनी घडये फोन करूंक जाता, हुस्को दाखोवन ताची खबर घेवंक जाता, तांचे पासत मागूंक जाता. वेगवेगळ्या भासांनी आमचे सरभोंवती आसतल्या सोबेंच काकुटीची हातियारां आमच्यांनी जावंक जाता. दुसरो म्हजे लागीं बोगसोनें मागूंक येवपर्यंत
हांव सोंड फुलोवन रावचो न्हय. आमी चांट मारुया आनीक देवाची काकुटीची हातयारां जावया. त्या मुखार बाबा भयणांदो, ह्या दिसांनी हे पिळे पासत आख्खो संवसार एके भाशेन कोश्टवता आनी देवाची काकुटीक आमी दुबाववीन उलो मारीत मारीत आसा. हो उलो देवाची काकुटीक मारीत आमी रावया. देव काकुटचार, देव काकुटीवंत आनी आमची दोया मोया तो करतलोच, आमकां बरेपणाच्या मार्गार हाडटलोच. हें दुखाचें वातावरण, भिरांतीचें वातावरण, एकमुडी आनी घरांतूच रावपाचें वातावरण जें भितर सरलेलें आसा तें तो दुबाव विरेत पयसायतलोच. मागुया जे परी आमची पयलीं पुर्वजां मागतालीं, अखंड भावार्थान दोनया देवा लागीं मागुया. आनी तेच नदरेन जी कोण वेगवेगळ्या भासांनी हे पिळे वेळार कोश्टवतात तांचे पासत मागुया. आमची गोंयचीं भाव भयणां कोश्टवतात, दुसऱ्या देसांतलीं भाव भयणां आसात तीं कोश्टवतात, लागीं आसलोलीं कोश्टवतात, पयस आसलोलीं कोश्टवतात, भावार्थी कोश्टवतात, ओन भावार्थी कोश्टवतात, ल्हान सुपुर्लीं बाळां कोश्टवतात, जाणटे पिरायेर पावलोलीं कोश्टवतात, आसलोलीं तशीं नासलोलीं कोश्टवतात. सगळ्यां पासत मागुया आनीक देवाचे काकुटीक उलो मारून आमी बरेपण सायबा आमकां बेगीनच फावो कर म्हूण हे मिसाचे भेटेंत प्रार्थुया. आमेन. ह्या आकांताक सांपडलेल्या संवसारांत देव काकुतीचेर पातयेवन जिवंक आमचो भावार्थ उद्गारून सांगातान म्हणया. सोतमानता देवा, सूर पुदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी समोलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कूस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निधी पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सूर पुदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार कांय आमच्यो गरजो दोनयांच्या हातांत आमी उबारया. देव काकुतीचो आयतार आमी पाळटना आमचे पवित्र सभेचे वडील ही देवाची काकलूत संवसाराच्या चारूय कोणशांनी शिपडावंक बारी वावरूंक तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करुया. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी राग, क्रोध असलीं सपनां चिंतना पयसावून वो विस्वास धांवडावून बोगसण्याचें नातें रचून हाडूंक आनी काकुतीचो संवसार घडूंक तांकांय देवाची कृपा आसूं. पिडीक लागून कोश्टवतल्यांचेर तांच्या ह्या आकांता वेळार देवाचीच काकलूत तांकां फावो जावंक, तांकां पिकोणी मेळूंक देव काकुतीक उलो मारया. ही आनीक हे सगळे आमच्या काळजां मनांतली मागणी दोनी देव आमकां फावो करूं.
Jesuच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Kodio barik olgio ulian zatat shiva poson Moshe bava boini vangla Jesu bitor shevit Moshe nisar beto zata bodshan Shiva udo poson kore Modshan solo Shivit zoruk Toshed Baba Jesus sovei Vopta toka Shivit Boże Modshank zoruk Shivit zoruk Toshed Baba Jesus sovei Vopta toka Shivit Boże. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपुतवेदार देवा बापाक मानता तसलींचा म्हूण म्हाका हे तुमच्या च्या हातांतलें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मनाक आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या आख्या कुटुंबाची देणी मोहिपासान मानून घे. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हूण उलो करता. तर ह्या योजना वरवीं आमा समेस्तांक तुज्या सासणाच्या सुखांत वांटो दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोवी आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली, तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सूल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सुर्ग आनीक संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका वयर सोय. सर्वेस्पराची नवीं येता ताका सोय. उंच सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपलीच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनीक हातलीं पियेयात. म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पुरकुटुया. Gesù mello, Gesù mello,
Jesus 시봉사라 제수 너비앙에도록 बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंगडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे पिढे पासत संस्थोल्यांची हे पिढेक नवो इलाज सोदतल्यांची वेगवेगळ्या भासांनी खोश्टवतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्यवंत दौरमदूतां भाग्यवंत जुसेवास आमचे फिरगोजेचो आस्कारी भाग्यवंत तोमास आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा सूर वंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमचो जेजू काकुतीचो सागोर तो देवाची काकुतीन आमकां भरता आनी बापाशी आमकां वयर वयर चडयता देखून देव काकूत घेवन आमी काकूतवन जावंक आमच्या सोमयान शिकयल्ले मागणे बापाच्या हातांत उबारी. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य समकायूं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखा आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमचे काकूट कोर देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमचे काकूट कोर देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वो आमचो समी तोच काकुतीचो सागोर आमचो सगलो दुबाव पयसायता
आनी आपली काकुतीन आमकां बुरता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावो ना, पूण तुजे एकूच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Mogará Jesus, tu bom pavitra संस्कारांत agir आसाय म्हूण हांव सोतमानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. पिढये पासत संस्थोल्यां पासत किरीतपणी मागुया. सर्व पदवेदारा आनी काकूटचारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतोल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणांक काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरशेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्या. ह्या संस्कारा वरवीं तीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सूर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमा समेस्तांचेर आनी किरीत भाशेन कश्टवतल्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देव काकलूत अणभवून जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे व्हड उपकार जय जय सर्वेस्पराक.
तुझी काळजां काळोखांत बुडून आसली निराशे दुका बोरीत ओची तूं सुखे जाली काळजाचो उजवाड जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कोळीचो परसोळ जेजू जिणेचो सूर्य जेजू काळजाचो उजवाड जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कोळीचो परसोळ जेजू जिणेचो सूर्य जेजू